VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी लिमिटेड, तुमच्या स्वप्नांक आमचो आधार. 1961 म्हणजे 1961 गोंय स्वतंत्र जालें आणि गोंय स्वतंत्र जाले नंतर सहकार क्षेत्र जे आसा पळय ताजी सुरवात हांगसर जाली. ही सुरवात करता आसतना तेन्नाचे मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हांणी खुबसो पुढाकार घेतलो आणि तांचे बरोबरचे सहकारी जे आशिल्ले पळय, उदाहरणार्थ जॅकी शिरोडकर आमचे शिरोडीचे माजी आमदार, हेय बी तातूंत अग्रगण्य आशिल्ले सहकार क्षेत्राची सुरवात करपा संबंदी. हे सहकार क्षेत्रात सुरवात जी जाली ती पयली म्हाका दिसता 70 तालुक्यांत पयली एक युनिट सुरू जालो आणि ताजे नंतर मागीर आख्ख्या गोंयभर वेगवेगळ्या शहरांतल्यान वेगवेगळ्या गांवांतल्यान तरणाटे त्या वेळा वयले तरणाटे पूण मुखार सरले आनी तांणी वेगवेगळ्या प्रकारचे विकी सोसायटी, नंतर मागीर क्रेडीट कॉपरेटिव्ह बँक्स अशी सुरवात केली. अशा प्रकारचे ज्यो संस्था सुरू जाल्यो ज्यो आज जवळ जवळ 1000 आसात. तातूंत भितर VPK ही सादारणशे 30 वर्सां पयलीं आमच्या पिंपरीवळ गांवांत किंवा मांडरळ गांवांत ही सुरवात जाली. जे फाउंडर मेंबर्स त्या वेळार आशिल्ले ते थोडेशे विजनरी आशिल्ले अशें म्हटलें वावगे जावचें ना, कारण तांणी एक ल्हान बँक म्हणजे आमी एक 10 जाण एक कडेन आयले बँक करपाची ह्या भावनेन जरी सुरवात केली आसतली तर तांचे नंतर जे कोण त्या बँकेत पदाधिकारी म्हणून आयले, मेंबर्स म्हणून जाले, तांणी सगळ्यांनी बरे पद्दतीन एक मोठें विजन दवरलें आणि आज आमी VPK पळयलें जर जायत जाल्यार 30 वर्सां पूर्ण करता आणि सक्सेसफूल अशी पिराय ह्या बँकेन पळयल्ली आसा. त्या बँकेच्या आज जवळ जवळ 36 ब्रँची जवळ 1,15,000 गोंयकार भावांची त्यांच्या पैशा संबंधी, तांच्या वेव्हारा संबंधी आणि तांच्या धंद्या वेवसाया संबंधी आज काळजी घेता. 1,15,000 म्हणजे जवळ जवळ गोंयचे 1/10 पॉप्युलेशन म्हटलें तर वावगे जावचें ना. आनीक ह्या लोकांचो विश्वास जो आसा पळय तो बँकेच्या पदाधिकाऱ्यांनी, बँकेच्या मॅनेजर्स वगैरे स्टाफान हो विश्वास घेतिल्लो आसा, सांबाळिल्लो आसा आणि म्हणूनच इतले मोठ्या प्रमाणात VPK बँके कडेन हे शेअर होल्डर्स आसात. हाजो दुसरी एक हे आसा विशय आसा तो म्हटल्यार असो की VPK बँक जी आसा पळय ती गरजू लोकांची अडचण लक्षात घेवन तांकां अत्यंत कमी प्रमाणात व्याज दर घेवन ते पैशांचो तांकां आदार करता. VPK बँकेन म्हाका दिसता की हे 30 वर्सांत पदार्पण करपाक जाय मल्टीनॅशनल प्रोजेक्ट्स हातूंत, मल्टी पर्पज बँक जावपाक जाय, जेणे करून वेगवेगळी क्षेत्रां जी आसा पळय ती क्षेत्रां ते आनी एंटर करूं शकतले, तातूंत प्रगती करूं शकतले. VPK बँक जी आसा त्या बँकेन आतां पर्यंत तांचे कडेन जो स्टाफ जो आसा पळय तो जवळ जवळ 240 सुमार स्टाफ आसा. म्हणजे 240 कुटुंबां आज कसल्याच प्रकारची सरकारी नोकरीची अपेक्षा न करता VPK बँके कडेन पळयतात की आपल्याला संवसाराचो फुडार जो आसा पळय तो हे बँके कडेन आसा. तर अशे पद्दतीन अत्यंत परिपूर्ण पद्दतीन व्हरपी ही बँक हांव मागता बँकेच्या अधिकाऱ्यां लागीं बी आनीक कारभारी जे लोक आसात तेंचे कडेन मागता की अशीच वाटचाल तुमची प्रगतीची मुखार 30 वयल्यान 50 कडेन वचपाक जाय आनी 50 कडेन वता आसतना गोंयच्या विकासा भितर तुमचो हातभार, जेका आमी आर्थीक विकास म्हणटात त्या विकासा भितर तुमचो हातभार हो आसूंक जाय, लागूंक जाय. कारण थंय फक्त एकच तालुको साबार अशे 12 तालुके आसा पळय हे 12 तालुक्यांनी VPK आपलें पावल दवरलेलें आसा म्हाका दिसता. पूण ते मोठ्या प्रमाणात आनी परत वाडोवपाक जाय जेणे करून 198 आमचे पंचायती जे आसात हे 198 पंचायतींनी VPK बँक पावूंक जाय. तुमचें अस्तित्व जें आसा तें थंय दिसून येवपाक लागता. हांव परत एकदां शुभेच्छा दिता हे 30 वर्सांच्या पुर्णाती पूर्ण जाता त्या निमित्तान आनी त्या बरोबरच मागता की सगळ्यांचें योगदान, सगळ्यांचें सहकार्य, गोंयचे जनतेचें सहकार्य VPK बँके मेळूं दी जेणे करून 50वो वर्धापन दीन जो आसतलो पळय तो हेज्याय पेक्षा मोठ्या दबाज्यार म्हणटा तसो आमकां सादर करून आनी तांकां सादर करून मेळटलो. सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी म्हजी उतरां सोंपयता.